पावसात झाडा पडपाच्यो घडणुको घडत आसात। शुक्रारा सकाळी मोयड्या एका पत्र्याचे खोपीर झाड पडले। बरे म्हण बरे, कोणाक काय जाले ना। म्हापसा उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी घटनास्थळार धाव घेत खांद्यो कापल्यो। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। आयज मोयड्या सकाळी फुडें एका पत्र्याच्या खोपीचेर जंगली झाड पडले। ही घडणूक जेन्ना म्हापसा फायर डिपार्टमेंटाक कळ्ळी तेंच्यांनी ताबडतोब थंय धाव घेतली आनी जे झाड ज्या खोपीचेर पडलेले लोखणाच्या खोपीचेर तेंच्यांनी ते कातरिल्ले आसा। आयज आमी पळयतात की पावस लागीं पाविल्लो आसा आनी अश्यो घडणुको घडत आसता। सो लोकां कडेन एक रिक्वेस्ट आसा की अशा टायमार लोकांनी सतर्कता दवरची आनी जी झाडां रस्त्या सायडीक वा आपल्या घराच्या सायडीक व्हडली आसा तांचे बुश कटींग करचें। आमकां कॉल आयलें 8:45 जंगली झाड शेडीर पडलें म्हणून आमी इमिडिएटली टर्न आवट केलो मोयरा हांगा। आमी इमिडिएटली टर्न आवट केलो। हांव लिडींग फायरमॅन, ड्रायव्हर ऑपरेटर अनिल चोडणकर, फायर फायटर एस.वी. फडसे, फायर फायटर एस.टी. गांवकर, फायर फायटर बी.एस. गांवचे। हांगा पळयलें जाल्यार आयनाची शीट आसली ती व्हड जातली आनी तेच्या पोंदा गणपती आसलेले। आमी वयर चडले म्हणजे हें कशें रिस्क कशें आसली वयर चडवा तरी आमी चडले आनी स्लो पीस करून आमी ते खोपी वयले सायडीक काडले। कोणाक लॉस बीन इंजरी अशें कितें ना, फक्त आयन पत्रे आसात न्हू ते मातशे बँड जाले आनी कितें ना। ओके, आनी ह्युमन लॉस बीन ओके। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आनी संगीता ओली।